नमस्कार. इन गोवाच्या खाशेल्या कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज आमच्या बरोबर आसा एक अशें व्यक्तिमत्व ज्यांच्यांनी शुन्यातल्यान आपलें करियर घडयलां. ते एक व्हड बिझनेसमॅन तशेंच एक सोशल वर्कर जावन आसात. तेंचे गोंयान तशें गोंया भायरूच बिझनेस चलतात. ते म्हळ्यार मया मतदारसंघातले भावी कॅन्डिडेट मिलिंद पिळगांवकर. मिलिंद सर, तुमकां येवकार. नमस्कार. तर सर 2007 तुम्ही इलेक्शनाक उबे राविल्ले, पण एक काही मतां खातीर तुमकां पराभव सोंसचो पडिल्लो. आतां येता ते 2022 तुम्ही इलेक्शन कंटेस्ट करतले काय? बरोबर. 2007 जेन्ना आमी इलेक्शन लढले तेन्ना तुम्ही सांगता ते खरें आसा. आमचो जो पराभव आसा हो 360 मतांनी जालो. आनी आमचें काम जें आसा हें आमी तो पर्यंत कंटिन्यू दवरलें 7 ते 12 पर्यंत. 12 भारतीय जनता पक्षाची आनी मोगोची युती जाली. युती जाल्ल्या कारणान आमकां तो सीट जो आसलो पळय मयेचो हो मोगोक सोडचो पडलो आनी तो युतीक गेलो. आनी तो युतीक गेल्या कारणान आमकां तो ऑप्शन आसलो की आमी बंड करून इंडिपेंडंट रावचे किंवा आनी खंयचे पार्टीची टिकेट घेवची. पूण तें आमी तशें केन्ना केलें ना. आमी एक निश्ठा जी आसा पळय ही मेंटेन केली. आनी आमकां तेन्ना दिसतालें की BJP सरकार जावपाक जाय, BJP आनी मोगो युती. आनी तो जर सरकार जातलो गोंया खातीर बरो आनी मनोहर पर्रीकराचें जें नेतृत्व आसलें ह्या नेतृत्वाक आमची खंय तरी साथ मेळपाक जाय. आनी ह्या खातीर आमी तेंच्या बरोबर रावले आनी युती बरोबर. आनी युतीचो जो कॅन्डिडेट आसलो हो तेका जी 2007 मतां पडलेली तेजे परस डबल पडून तो निवडून आयलो. समज जर तुम्ही आता निवडून आयले जाल्यार तुम्ही लोकां खातीर कशे तात्पर आसतले? कारण विरोधकांच्या म्हणण्यानुसार तुम्ही चडशे तुमच्या बिझनेसा खातीर भायरूच आसता. जाल्यार तुम्ही लोकां खातीर कशे टायम दिवपाक पावतले? हो तुमी प्रश्न केलो पळय हो खरोखर उत्तम प्रश्न केला. आनी हो प्रश्न जो आसा पळय हो संबंध मतदारसंघाक म्हत्वाचो आसा. म्हत्वाचो कित्याक आसा तर 2007 सुद्दां होच प्रश्न आसलो लोकांक की खूब लोकांनी आमचे जे विरोधक आसले पळय तेंच्यांनी तो प्रश्न पेरलो की मिलिंद तेजो बिझनेस भायर मागीर तो हांगा कसो रावतलो. म्हणटकूच आमी जेन्ना आमी 2007-12 रावूंक ना तेज्या उपरांत 17चे इलेक्शन जालें तेन्ना युती जाली पळय न्हू जी मोगोची आनी भाशेची जाली गोवा सुरक्षा मंच भारतीय भाशा सुरक्षा मंच. तेन्ना जेन्ना युती जाली पळय तेन्ना एक्चुली आमकां टिकेट घे म्हूण सांगलेली. पूण 2012 ते 17 आमी काम करूंक नासलें. आनी काम ना करूंक नासलें म्हणून हांवें म्हटलें हांवूय टिकेट घेवंक शकना ती तुमी भाशेक टिकेट दिया. आत्माराम गांवकाराक टिकेट दिल्ली. आमी आत्माराम गांवकाराक घेवन भोंवले. तेन्ना हांवें डिसायड केल्लें जेन्ना 2017 आमचे जे कार्यकर्ते आसले तांकां सगळ्यांक हांवें आमचे मिटींग घेतलेली आनी कार्यकर्त्यांक आपयल्ले आनी तांकां सांगलें की पळय 2017 हांव इलेक्शन लढा पूण 2022ची हांव तयारी करतलो. आनी ती जर म्हाका 22ची जर तयारी करपाक जाय जाल्यार म्हाका म्हत्वाची जी गोश्ट आसली ती म्हणजे म्हाजो बिझनस जो आसा पळय हो गोंयानूय म्हाका प्रस्थापीत करपाक जाय आसलो. सो 2018 आमी आमचें रेस्टॉरंट दिल्लीला रेस्टॉरंट आसा पळय हें स्थापन केलें मुळगांव. 2019 आमी दिल्लीला ओपन एअर बँक्वेट हॉल मुळगांव स्टार्ट केलें. 2019 आमचें ऑफिस जें आसा आमी बिचोले शिफ्ट केलें. म्हणजे पणजे ऑफिस आसलें जाल्यार लोकांक अशें दिसतलें की ते पणजे आसता. त्या परस म्हटलें मतदारसंघान म्हणजे तालुक्यान आसचो. सो ह्यो सगळ्यो ज्यो गोश्टी आसा पळय प्लस आमचे पाळये एक प्रोजेक्ट येवपाचो चालू आसा काम. सो हें सगळें जें काम आसा पळय हांवें ऑलरेडी आनी आतां कशें आसा बारीक एक तुमी लक्ष दिया. आतांचें आयचें जें जग आसा पळय हें 10-20 वर्सां पयलींचें जग उरलें ना. हांव अशें कित्याक म्हणटा तर पयलीं जर तुमकां खंय जर सपोज तुमचो एक बिझनस जर बॉम्बे आसा, मुंबय आसा किंवा दिल्ली आसा किंवा दुबय आसा किंवा आफ्रिकेन आसा जाल्यार तुमकां त्या जाग्यार वयचें पडटा. तुका मिटींग करपाक जाय जाल्यार तुमकां फ्लायट घे चलात मिटींग करात हें. आतां कोविडाच्या टायमार तर लोकांक सामकेंच शिकयल्लें आसा की मिटींग्यो फिजिकल जावपाची गरज ना. सगळ्यो मिटींग्यो वर्च्युअल जाता. म्हणजे हांव हांगा म्हाज्या ऑफिसान बसोन म्हाजे ज्यो कितें मिटींग्यो आसा म्हाजे जे बिझनस एसोसिएट्स कोण आसा किंवा म्हाजे स्टाफ आसा तेंचे कडेन हांगा हांव गोंयान बसोन सबंद देशभर हांव मिटींग्यो करूं शकता. पेमेंट जो आसता पळय हो पयलीं सगळ्यांनी चॅकूच पेमेंट करपाक जाय आसता. पूण आयज काल तशें ना. पेमेंट सगळो ऑनलायन जाता. म्हणजे तूं ज्या जाग्यार बसलेलो आसा त्या जाग्यार तुज्यान सगळीं ट्रान्झॅक्शनां करूं येता.
सो ताका लागून जर हांव निवडून येयलो जाल्यार म्हाका हो हांगासरलो मतदारसंघ सोडून भायर वचून म्हजो बिझनस करपाची गरज ना. दुसरी गोश्ट, म्हाका जर सपोज खरोखर तो बिझनसूच भायर करपाक जाय आसलो जाल्यार म्हाका हांगा येवपाची गरज नासली. येवपाची ही मतदारसंघान काम करपाक जाय आनी मतदारसंघाचो विकास करपाक जाय ही तळमळ आसा आनी म्हणून हांव हे भितर सरला. म्हाका जर म्हजो फक्त बिझनसूच पळोवपाचो आसलो जाल्यार हांव हेतूर सरचो नासलो. सो लोकांनी जो सपोज विरोधकांनी जर तो प्रश्न काडलो की फाल्यां सकाळी सपोज हांव निवडून येयलो जाल्यार हांव ह्या गोंयाच्या भायर वयतलो जाल्यार हो विरोधकांनी जरी प्रश्न काडलो तरी जे मतदार आसा तेंच्यांनी एक गोश्ट लक्षात घेवपाक जाय, हांव जो हांगा येयला हो मतदारसंघान तुमचें काम करपाक येयला, हो हांव परत वचपाक येवना आनी तुमी जर ती म्हाका संदी दीत जाल्यार तुमी म्हाका हांगा दवरतले. दुसरी गोश्ट, म्हाका अजून निवडूनच दिवना. निवडून दिल्या उपरांत मतदारांक तो हक्क आसा की म्हाका विचारपाक की बाबा तूं आमकां सोडून गेलो कसो. पूण तुमी जर म्हाका निवडूनच दिवना जाल्यार हांवें करप कितें, म्हणजे हांगा बेकारूच बसप अशें जालें न्ही. प्रत्येक मनीस जो सपोज आतां तुमी इलेक्शन काडा इतली, ज्या मनशान इलेक्शन लढलें आनी तो सपोज जिखूंक ना त्या मनशान आपलो कसलो तरी वेवसाय किंवा आपूण सपोज कोण नोकरी करता ती तेणी केल्याच. म्हाजो जो बिझनस हो म्हाका कंटिन्यू करचोच पडलो न्ही. आता अशें म्हणटा की फाटल्या आमदारांनी उदरगतीच्या नांवार फकत आपलीच उदरगत केल्या, म्हणजे मया मतदारसंघाची कामां सगळी तशीच उरल्या. तर हाजेर तुमी कितें सांगपाक सोदता? मया मतदारसंघ हांव तर म्हणटा 15 वर्सां जाली उदरगती शिवाय उरला. पयलींची 10 वर्सां एक आमदार जालो कंटिन्युअस, तो लास्ट तेजी जेन्ना सेकंड टर्म जाली तेज्या उपरांत तेजी टिकेट काडून दुसऱ्याक दिली. ज्या आमदाराची टिकेट काडून दुसऱ्याक दिता हेजो अर्थ त्या आमदारान काम करूंक ना न्ही. आमी म्हणपाची गरज ना. सपोज आमदारान काम केला जाल्यार त्या आमदाराची टिकेट कित्याक काडली, किंवा सपोज आमदारान जर काम केला जाल्यार कोणी तरी कितें तरी चूक केल्या आसतली, ज्यो नोकऱ्यो भुरग्यांक मेळपाक जाय आसल्यो त्यो मे बी कोणी तरी विकल्या आसतल्यो, कितें तरी जालां आसतलें म्हणून ती टिकेट काडली. आतांय अशें कळोन चुकता की जो विद्यमान आमदार आसा ताकाय टिकेट दिना. टिकेट दिना म्हणजे कित्याक? बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमदारान काम केलां तांकां टिकेट मागपाची पडना न्ही. टिकेट ही आसा पळय, एकदां जर आमदार निवडून येयलो जाल्यार त्या आमदाराक अशें जावपाक जाय की त्या मतदारसंघान ताका आलोवपी आनी कोण तयार जावपाक जायना, तितलें काम तेणी करपाक जाय. पूण तो जर अकार्यक्षम आसा जाल्यार ताका मागीर लोकांक कितें करूं शकता, ताका चेंज करचोच पडटलो न्ही. आता हे अनएम्प्लॉयमेंटा बद्दल तुमी कितें सांगपाक सोदता? आमच्या मतदारसंघात अनएम्प्लॉयमेंटाचो प्रश्न खूब, म्हणजे 100% आसा तो. आतां पळया, गव्हर्मेंट नोकरी ज्यो आसा पळय ह्यो आमच्या मतदारसंघात म्हाका दिसता सगळ्यान परस कमी जर मेळटा जाल्यार ह्या माझ्या मतदारसंघात मेळटा. आनी थोड्या लोकांक तर म्हाका अशें खबर आसा की ते पयशे दिवन घेवचे पडटा. आमी जर निवडून येत जाल्यार आमी तुमकां सांगूंक सोदता की सरकारी नोकऱ्यो ज्यो आसतल्यो ह्यो आमच्या अंडर ज्यो जातल्यो त्यो 1 रुपया ना दिनासतना जातल्यो. फ्री सरकारी नोकरी जातली. आनी चुकून सपोज कोणाक जर कळ्ळें की तेणी नोकरीक पयशे दिल्या जाल्यार तेणी अवश्य आमचे कडेन कंप्लेन करपाची. दुसरी आमची पळया तुमी प्रायवेट सेक्टर जर पयली आमची मायनींग बंद जालें, मायनींग इंडस्ट्री आमची कंप्लिटली बंद जाली. ती बंद जाल्ल्या कारणान जे मायनींग जे डायरेक्ट जे आसा डिपेंडंट जे मायनींग वर्कर आसा पळय तेंचो तर त्रास जालोच, थोड्यांक तर अर्दो पगार मेळटा. पूण जे प्रायवेटली कंपनीक एसोसिएट आसले, ट्रक मालक म्हणा, मागीर टायर पंक्चर काडपी म्हणा, मागीर स्पेअर पार्ट्स विकपी म्हणा, इवन ही बाजारपेठ, सपोज जर मायनींग चल्ली तेंच्यांनी कितें तरी तांकां थंय इन्कम येयलें ते येवन ते बाजारान बिचोली मोडटले न्ही. म्हणटकूच तेजो इम्पॅक्ट जो आसा पळय हो सगळ्यांकूच जाला. आनी दुसरें सपोज गव्हर्मेंट जॉब सोडून दी जर प्रायवेट जॉब जर आमी क्रिएट करतले मतदारसंघात जाल्यार ताका पाठपुरवठो बऱ्या इंडस्ट्रीजचो करचो पडटा. आतां इंडस्ट्री म्हणजे कितें, आमकां जो मनीस आसता पळय सर्वसाधारण ताका दिसता आतां आमची ती इंडस्ट्री लिस्टेड आहा पळय बिचोली तेज्या हिशोबान ती सुद्दां इंडस्ट्री. पूण ती इंडस्ट्री कशी, ती सुद्दां स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज, मागीर 500 स्क्वेअर मिटरान ती इंडस्ट्री. पूण तितून ती जे आसता स्केल पळय तितून तूं 5 लोक 10 लोक एम्प्लॉय करूं शकता. पूण आमच्या मतदारसंघाक इंडस्ट्री कसली जाय
तर अशी इंडस्ट्री फॉर एक्झाम्पल जर दिवपाचें जालें जाल्यार आतां पळय तुमी नेस्ले पळया, तसली कंपनी FMCGची किंवा फार्मास्युटिकल कंपनी, सी फार्मास्युटिकल कंपनी एक जर बरी, सपोज आमचे कडेन 3 पंचायती आमी सर्वे केल्या तितून जावं शकता. सी बाकीच्यो आमच्यो पंचायती बारीक, पिळगांव जावं शकना बारीक पंचायत, नार्वे जावं शकना बारीक पंचायत, चोडणा जमनीचो खूब प्रॉब्लेम आसा कळ्ळें. सो शिरगांव जावं शकना कित्याक ह्यो 4 पंचायती जावं शकना चडशे. उरली आमची मया, सरवण कारापूर आनी वडमोळिंगे कुडशिले. ह्या तिनूय जर पंचायतींनी एक जर तसली बरी जर फार्मास्युटिकल इंडस्ट्रीज बी म्हणा मोठ्या स्केलीन जर येयली जाल्यार थंय कांय ना म्हटल्यार आमचे 1000-1500 लोक कामाक लागू शकता. म्हणजे 1000 जरी लोक आमचे जर प्रायवेट सेक्टरान लागले आनी गव्हर्मेंट सेक्टरान प्रत्येक समजा वर्साक आमी एक 100 जरी नोकऱ्यो लावंक मेळ्ळे जाल्यार 5 वर्सांक 500 म्हणजे 1,500-2,000 लोक आमचे मतदारसंघाचे जर कामाक लागले जाल्यार आमचो एम्प्लॉयमेंटाचो जो प्रश्न आसा पळय हो आमी सुटोवंक शकता. दुसरें म्हणजे हितून सपोज एक 2,000 लागले, आमचो जर चोडण्याचो पूल जालो जाल्यार चोडण्याचो जर पूल जालो जाल्यार कनेक्टिविटी आमची आसा पळय मतदारसंघासून पणजे ही जाली, आनी ही एकदां जर कनेक्टिविटी जाली जाल्यार कोणाकूय जर पणजे कामां वचपाक जाय, कोणाकूय जर वेर्ना इंडस्ट्रियल एस्टेटीन कामां वचपाक जाय जाल्यार तांकां तो एक्सेस इजी जाता. आनी तो जर एक्सेस इजी जायत जाल्यार थंय ते जॉबाक नोकऱ्यांक वचूंक शकता. सो हे सगळे जर जायत आमी ओवरऑल डेव्हलपमेंट जर आमचें न्ही जाल्यार डेफिनेटली आमचो मतदारसंघ एक समृद्ध आनी सुखी मतदारसंघ जावं शकता. पूण तेच्या खातीर प्लॅनिंग जाय. सी प्रॉब्लेम कशें आहा, आमदार आमचे येता पळय हेंचे विचार आयज कालचे तुमी राजकारण पळया कशें जाता की आयज एक मनीस जो इच्छूक आसा तो हे पार्टीन वयता, ताका ही पार्टी बरी दिसता, 15 दिसान ताका दिसता की ती पार्टी वायट दुसरी पार्टी. हें जालां कितें म्हणजे इलेक्शना पयलीं जर तुमी अशें करता जाल्यार इलेक्शन जाल्या उपरांत तुमची मनस्थिती कसली आसतली आनी तुमी लोकांचे विचार कशे करतले. म्हणजे तुमचो विचार हो स्वताचो चड आसा, म्हणजे स्वता खातीर कितें करप हेजेरूच तुमची तकली चलता, म्हणजे लोकांचे कशें तुमी बरें करतले. आता फाटली कितलीशीच वर्सां जालीं मया मतदारसंघात जमनी मालकी हक्काचो प्रश्न आसा. तो खंयच्या आमदारान किंवा मंत्र्यांनी सुटावो करपाक तितलो यत्न केल्लो दिसून येवना. जाल्यार तुमी जेन्ना निवडून येतले आमदार किंवा मंत्री जातले तेन्ना तुमी हाजेर कितें सोल्युशन काडटले? 2012 जेन्ना मोगो भाजप युतीजान सरकार जालो, मनोहरभाई पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री जाले तेंच्यांनी 14 हो प्रश्न घेतलो आनी तेजेर विधानसभेत मांडलो. 2016 हेजेर कायदो जालो आनी सनदी दिवपाक काम सुरू जालें. जेन्ना सनदी दिवपाक थोडे सुरू जाले, जो आमदार निवडून येयल्लो त्या आमदाराचें तें काम आसलें की त्यो सनदी उरलेल्यो पळय 5 वर्सांनी, सनदी ते कितें आमच्यो 10,000 ना, एक 1200 ते 1600 कितें तरी सनदी आसा. त्यो सगळ्यो जर सनदी ताका जर पाठपुरावो गव्हर्मेंटाचो जो म्हणटा पळय न्ही ताका जर दिल्लेले डेडिकेटेड एक डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस, डेप्युटी मामलेदार ऑफिसांतल्यान जर स्टाफ डेडिकेटेड जर दिल्लो आनी ह्यो सनदीतूच जर काम दिल्लें तांकां एक वर्सभर किंवा एक 6 म्हयनेभर त्यो सगळ्यो सनदी क्लियर जातातल्यो. त्यो सनदी ज्यो क्लीन आसा, क्लियर आसा, जे डिस्प्युटेड उरतल्यो कित्याक ही आमची जागा आसा पळय आनी घरां आसा ही खूब तेंपाची, मागीर कोणी तरी तो इंटरनल थोड्यांचे एक फॅमिली आसा तेणी मागीर फुडली 4 घरां बांदल्या 5 घरां बांदल्या, हेजो इश्यू आसतले. ते इश्यू मागीर सॉर्ट आउट करूं येता, पूण इनिशियली ज्यो क्लियर जावं शकता त्यो करपाक जाय आसल्यो ह्या 5 वर्सांक, त्यो जावंक ना. पूण तेजी चूक आतां कोणाक म्हणूं शकता, जो रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा ताकाच म्हणूं शकता न्हू आमी. आयज कितलेशेच पॉलिटिशियन अशे आसा की जेंच्यांनी आपल्यो पार्टी बदलल्यो, पूण तुमी ते कशे आहा की तुमी एकूच पार्टीन आसा अजून मेरेन, जाल्यार तुमकां खंयच्या पार्टींतल्यान अशी ऑफर आयली काय आपल्या पार्टीन जॉयन जावपा खातीर? सी पळयात कशें आसा की आमकां 100% ऑफरी येयल्या, पूण कशें आसता तुमची एक निश्ठा आसता आनी तुमचो एक ध्येय आसता. सी आमचो ध्येय कितें की ह्यो मतदारसंघ डेव्हलप जावपाक जाय. आमचे स्वताचें जें डेव्हलपमेंट आसा पर्सनल तें हांवें म्हाज्या हिमतीचेर केलां, ताका म्हाका राजकारणाची गरज ना. म्हाज्या लायफान म्हाज्या आयुश्यान म्हाका जो हांव शुन्यांतल्यान हांवें जें म्हाजें जग निर्माण केलां ताका म्हाका अशी पॉलिटिकल पार्टी किंवा कोणाचो सपोर्ट जावन तेंच्यांनी म्हाका कितें तरी करपाक जाय किंवा राजकारणान येवन फाल्यां म्हाका कितें तरी पयशे करपाक जाय अशें म्हाजो मातूय ना, म्हाजी अपेक्षाय ना आनी तो म्हाजो विचारूय ना. ताका लागून आमी 2005 एके पार्टीन आसा पळय ते आज पर्यंत आसा
आनी ते ह्याच खातीर की आमकां कितें तरी बरें करपाक जाय म्हणून आमी बरें करपाचो फोकस केला. आमी जर फक्त राजकारणात इलेक्शनूच लढवून निवडून येवपाक जाय म्हणून फोकस केल्लो न्हू जाल्यार आमी येन्ना आमदार जाता आसले. ही पार्टी जाल्यार ती पार्टी, ती पार्टी जाल्यार ती पार्टी. पूण तितून जाता कितें, तो जसलो जो मनीस आसता पळय हो फक्त 5 वर्साचो आमदार जावंक शकता, चुकून 10 वर्साचो. कित्याक ताका फक्त सगळो फोकस जो आसता तो आपल्याचेर करप आसता, लोकांचेर करप नासता. आयज फाटल्या 9-10 वर्सां आमदार जावं मंत्र्यांनी मायनिंग चालू करता करता फक्त आश्वासनाच दिली, जाल्यार तुमी निवडून येयल्या उपरांत तुमी मायनिंगेचेर कितें सोल्युशन काडटले? पळय आतां रेग्युलर मायनिंग चालू जावप गोंयांत म्हाज्या हिशोबान हें खूब डिफिकल्ट आसा. हांव अशें कित्याक म्हणटा की जो मायनिंग लॉ जो नेवो जो जाला सगळो तो जर पळयशात जाल्यार गोंया एक तर आमचें ल्हान, तितूरसून ते जे झोनींग जे आसा पळय हें खूब डिफिकल्ट आसा. आनी ताका लागून गव्हर्मेंटान कितें केलां विचार की कॉपरेशन करून ज्यो मायनिंग थोड्या लेवलीन ज्यो करपाक मेळटा त्यो करपाचो प्रयत्न चालू आसा. पूण आज पर्यंत ते सक्सेसफूल जावंक ना. आतां तर फाटले स्टेटमेंट तुमी आयकला आसतले 1 म्हयनोभर पयलीं की आतां जाता. आतां ह्यो केन्ना जाता त्यो पळोवच्यो पडटल्यो. आमची इच्छा आसा की ह्यो सुरू जावंक न्ही. कित्याक तर ताका मायनिंग डिपेंडंट जो आमचो गोंय मायनिंग जेन्ना बंद जाले पळय ह्यो अकस्मात बंद जाल्यो. मायनिंग जर बंद जाता म्हणून जर तो जर कळलें लोकांक एक सपोज 10 वर्सां की नेक्स्ट 10 इयर्सान मायनिंग फेज आवट जातल्यो. एकदां आमचे कोर्ट आसा पळय न्ही, देर इज अ ड्यू रिस्पेक्ट फॉर ज्युडिशियल. पूण कोर्टाचे जे डिसिजन्स जाता पळय सामके एकदम इमिडिएट जाता. तितून तो विचार केलो वचना की बाबा तितूंतलो इम्पॅक्ट लोकांक कितलो जातलो आनी कितें जातलो. सो मायनिंग जेन्ना बंद करपाचें ते जर अशें चिंतलेलें आसलें की बाबा एक 10 वर्सांनी मायनिंग बंद जातलें जाल्यार जे मायनिंग डिपेंडंट आसा ते 10 वर्साचें प्लॅनिंग करून खंय ना खंय तरी आपले आनी कितें तरी एसोसिएट काम धंदो पळयतले आसले, नोकरी पळयतले आसले. पूण तशें जावंक ना. ताका लागून मायनिंगचो इम्पॅक्ट आमच्या लोकांक भयंकर जाला. आनी ताका लागून मायनिंग कॉर्पोरेशन करून कितें करूं पूण मायनिंग सुरू जावपाक जाय हो डेफिनेटली आमचो मुद्दो आसतो. तर चोडणा लोकांच्यो फेरये खातीर खुबशे कंप्लेंट्स आसा, तर हाजेर तुमी कितें सांगतले? डेफिनेटली चोडणाचो एक फेरीचो हो एक महाभयंकर इश्यू आसा. आनी तुमी जर सकाळी केन्ना अशी 7-8 बी चोडणा जर ते फेरीबोटी गेली चुकून आनी तुमकां अर्जंट जर पणजे पावपाक जाय जाल्यार तुमी एक वेळार एक 1.5 वर थंय लायनीन उरता. आनी हेजो इश्यू कितें तर फेरी ज्यो आसा थंय 5 त्यो वाडोवपाची गरज आसा. दुसरें महत्वाची एकदम गोश्ट म्हणजे की थंय जो ट्राफीक जाम जितलो जाता ताका जर आमी रिजॉल्व करतले जाल्यार एक्चुअली न्हू खरी म्हणटा ती म्हाज्या हिशोबान रोरो फेरी आसता पळय जी दोनूय सायडीन लागता तसल्यो जर फेरये बी जर घालीत न्ही जाल्यार म्हणजे कशें जाता आमची फेरी येता ती परतोवपाक लागता टायम. एके सायडीन फेरी घातली काय जेन्ना काडटा पळय न्ही परत थंय ट्राफीक जाम जाता. सो रोरो टायपच्यो जर फेरी आसा जाल्यार तुजी गाडी गेली ती काडपाक आनी तुका रिवर्स घेवची पडपाक जायना, डायरेक्ट वचपाक मेळटा. ही जर करीत आनी एक्स्ट्रा फेरयो जरी जाल्यार हो एक प्रॉब्लम सॉल्व जाता. हो टेम्पररी प्रॉब्लम. पूण परमनंट प्रॉब्लम जो आसा चोडणचो हो चोडण ब्रीज जो आसा हो जावपाक जाय. चोडण ब्रीज जर जायत जाल्यार फक्त चोडणाचोच प्रॉब्लेम न्हू, नारव्या, पेळगांव, मया, डिचोले हे सगळे लोक असे वचनवटच्यान आनी पणजे वचचे ना. तांकां ते खूब म्हारग त्रास पडटा न्ही, तो चड पयस जाता. हे एकदम लागीं जातले, अर्द्या डिस्टन्सान आमी पणजे पावतले. सो ही डेफिनेटली आमी जर निवडून येयले जाल्यार चोडण फेरीचो आमचो प्राधान्य आसतलो की चोडण फेरी जावपाक जाय. जर तुम्ही निवडून आयले जाल्यार तुम्ही तो ब्रिज बांदपाचें काम हातीन घेतले काय? 100% तो आमकां सामको गरजेचो आसा. ब्रिजाचे जे प्रॉब्लेम आसा पळय न्ही, सो ब्रिज जावन लँड खंय जातलो, मागीर थोडो तो सलीम अली बर्ड सँच्युरी आसा थंयच्यान वचोन म्हणजे जे बर्ड प्रेमी आसा तेंचो इश्यू आसा. पूण ह्यो सगळ्यो ज्यो गोश्टी आसा पळय जेन्ना मोठो प्रोजेक्ट जाता तेन्ना थोडे फार जे इश्यूज आहा ते कॉम्प्रोमायज करून हँडल करून जर बरे भशेन करीत जाल्यार ओवरऑल जेन्ना लोकांक तेजो डेव्हलपमेंटाक तेजो फायदो जाता जाल्यार तो आमी घेवपाक जाय. ऑफकोर्स हेजो अर्थ असो न्हू की एनवायरमेंटल डॅमेज करून एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करून तो जर खंय शिफ्ट करूंक मेळटा कितले करूंक मेळटा तेजेर स्टडी करून डेफिनेटली
हो चोडणाचो पूल फक्त तुमकां सांगल्या प्रमाणे चोडणाचो न्हू, हो सगळे आमच्या बाकीच्या पंचायतींक हेल्प जातलो हेचो. आयज मये मतदारसंघात बाकीच्या लिडरा परस तुमकां चड वाव आसा अशें आयकुपाक येता. तर ह्या फावटी तुमचो विजय निश्चित आसा अशें म्हणपाक आमकां हरकत ना. पळय कशें आहा की आमी सद्या काम केलां, आमी सबंद लोकांक मेळ्ळ्या, आमची लोकां कडेन जी मेळपाची फेरी आसा ही सगळी जाल्ली आसा. मयान खातीर आमचो मनानसून काळजानसून प्रयत्न आसा की हो मये मतदारसंघ डेव्हलप जावपाक जाय. आनी हो जर डेव्हलप जातलो जाल्यार एक असो व्यक्ती तांकां मया मतदारसंघात आमदार म्हणून मेळपाक जायो जेका मयाच्या लोकांची तळमळ आसा, जेका लोकांची गरिबी कितें ती खबर आसा, जेका लोकांच्यो समस्या कितें त्यो खबर आसा. आनी ह्यो जर सगळ्यो जर खबर कळ्यो आनी तांकां जर सारको हात घातलो जाल्यार 101% 100% आमकां जर लोकांचो साथ जसो मेळटा सद्या तसो जर मेळत जाल्यार ह्या मतदारसंघाच्यो समस्या ज्यो आसा, युवकांच्यो समस्या ज्यो आसा, ह्या मतदारसंघाच्यो वयस्करांच्यो ज्यो समस्या आहा ह्यो सगळ्यो सॉल्व करपाक आमी 101% 100% आमी तेजो प्रयत्न करतले. तर तुम्ही आयज तुमचो मोलादीक टायम आमच्या खातीर दिल्या बद्दल तुमच्या मनाक राजांतल्यान देव बरें करूं आनी तुमच्या फुडच्या वाटचालीक तुमकां शुभेच्छा.